पडल्या हे विलोकेशन केलेल्या जिल्ह्यातून आमचे हॉल बऱ्यातले बरी गरज झाली ह्या हॉलाची हॉल त्याने बांधून दिलेले आहा. तसेच खूपशी कामां त्यांनी घेतलेली आहा. काही त्याच्या बड्या दिसा त्याची इनोव्हेशन आणि खूप हा आणि बरे काम करत होता. त्यांचा जिल्हा मेंबर हांवें पयले खुबशे जिल्हा मेंबर हिंगासर पयले मात हेजे भाशेन असो भाव करता पळोवंक ना. बरें काम करत होता. खुबशे जिल्हा मेंबर आहा एक एक पाटी वावर नावा खूपशे त्रास पडटा. म्हणजे काम करता जाल्यार फाटीक लागचें पडटा, मिनिस्टराचे उडोवचें पडटा जावं आतां तेणी आतां आमच्या शेतकारांक सांगलेलें आहा तशें फाटीक लागचें पडटा. तुजी कामां भोवोन कामां करता ताका नांव वालो दिता ताका अशें हें करता म्हणून. आनी तशेंच आमचे मदीं आसा आमचो शेखर आमचो जिल्हाचो वायस चॅरमॅन तसो आमचो प्रमोद आमचो वायस प्रेसिडेंट आमचो ऑल गोवा BJP. मागीर आमचे गोंयांतलो आमचो सरपंच तोय बरी कामां करपी. तेन्नाय म्हाका सांगता हिंगासर काम आहा थिंगा काम आहा तेन्ना अशें सांगल्यार बऱ्याक पडटा. सांगल्यार कामां जाता. आमी आतां भितर जिल्ल्याक सांगलें तें काम जालें आनी हांव वालो दिता आमच्या गव्हर्मेंटाक आमच्या CMाक कित्याक तेन्नाय तेच्या फुड्यान गेले जाल्यार कामां सदांच करता. आनी गांवची गांवच्या लोकांची कामां म्हणल्यार तो पयलीं करता. सगळें जाता गांवच्या लोकांचें कोणाचें काम म्हणजे बारीक लोकांचें ताका उमेद कामां करता. ताका लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोवन CMाक. त्या दिसा तेजो बर्थडे जालो बऱ्यांतलें बरें काम चुकवता म्हणून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी. तशेंच आमचे हांगासर सगळे आमचो ताई आमचो पय प्रेसिडेंट खूब आवडटी हांगासर तेच्या देवळाक लागून तो आमचे येवपी देवूळ बांदपाक थंय असोच फाटीक लागपी जाल्ले पयस आमकां गांवांत जाय. आनी चडशे अशे प्रेसिडेंट आसता तशे फाटीक लागता पडले जाय. कितें आसता फाटीक लागलेले कामां पास जाता. आनी तशेंच त्या फाटीक लागून आमचे ते हॉल पास करून घेतले. सगळे फावंडेशन मारता तेन्ना मागीर डॉक्टरान फावंडेशन हाडल्यार तेचें काम वाडलें आमचे पेडलर जालें. तशें आमचो आमचो PUC दास आमच्या मदीं आहा. तसोच विरेंद्र आहा आमचो नागेश आहा विकास आहा तशेंच आमचे स्टेला बरें सदांच आसता तोंडाचे आनी सगळ्यांक बाराबर जीव आसली. आनी तेच्या खातीर न्यूज जाय कित्याक अशें हेल्थ कॅम्पाक अशें आसते तोंडाचे न्यूज जाय कित्याक आसते तोंड आसता न्यूज चेंज जाता सांगपाक प्रॉब्लम जाता. ताका लागून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे वर्षा हेय बरें काम केली. आनीक आमचे स्पेशल येयला हिंगासर आमचे हेल्पी आमचे डॉक्टर हिंगासर येयलेले आहा ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा. सगळे हिंगासर डॉक्टर दुसरे डॉक्टर सगळे येयलेले आहा मानल्या तशें आमचे प्रेस आनी सगळे सगळ्याच्या भावांनी भयणांनी. आतां आमच्या मदें तुमच्यान उलयल्यार तुमकां सांगलें कशें टेररिस्ट अटॅक जाला आमच्या बेलगांव काश्मीराक मॅचान कशें आमच्या लोकांक मारले आनी अशें राग काडून भोंवता एकामेकाचेर अशें सारकें न्हू. म्हणजे गांवांत अशें घडोवंक उपकारना. आनी भायले देशाचे मनीस ही म्हणजे सगळ्यो आमच्या देशाक ती वाट लावन भोंवता. ही पाट ताका करून घेवचें ना. काँग्रेसीच्या टायमार तेणी हीच केले असले कॉन्टिन्यू हिंगासर बोंबला किंवा बोंबला तांकां आयकना. आतां तेचें उणें जालेलें आहा. हे आतां कमीच जालां तांकां तेजो रिप्लाय म्हणटलो नंतर वचूंक जाता. आनी तशेंच मुख्य काम आमचो फाटल्या आमचो खूब ट्रान्सिशन भायर पडलो थंय बऱ्याक बरो ते दुखाचे दीस कशे आनी आमच्या CMा पासून म्हाका बर्थडे सेलेब्रेट करूंक ना तुमी जाणा कित्याक हे दुखाचे दीस आसतना तेजो व्हडलो प्लॅन आसलो सेलेब्रेट करपाचो. आनी तेणे रोखडेच एनावन्स केलें आपूण थंय आमचे सगळे लोक आमचे दुकान आहा अशें आमी रूप पयला आमच्या देशाक अशें केन्ना तशें सांगना. अशें कोण मेलो आत्ताच देश आमचो मनीनान कसो आहा. ताका लागून हांव वालो गव्हर्मेंटाक कित्याक बऱ्यांतलें बरें काम करता. वयता थिंगासर आमकां डेव्हलपमेंट पळोवपाक मेळटा. तुमी पळयला ब्रिजाचे फ्लायओवराचे सगळे रस्ते आनी पर्वरी पावस धांवपाचे आहा हे व्हडले व्हडले रस्ते पयलेच आमकां खूब वर्सां आहा. ते आतां BJP गव्हर्मेंटान घेतलेले आहा करपाक. ताका लागून आमी लोकांनी तें चिंतूंक जाय कित्याक हे केल्ली वस्तू स्वता बायकाक उरल्यो आमच्या भुरग्यांक उरल्यो फुडाराचे. आतां ते आमकां घालून घेवंक पडना. ताका म्हाका कितें सांग थोड्या पयशे दिले जाले तशें कितें आसता आमच्या भुरग्यांच्या फुडार रिजर्व रस्ते बरे आसप
बिझनेस आहे म्हणजे लोकल प्रोडक्शन आणि जे बिचाच्या बड्डे आमच्या इकडे ग्रुप म्हाका कशी वापरता आमच्या जागा तेन्ना म्हाका दिलो उपाय दिली तो आमकां इकडे हाडली त्या टायमार आमच्या प्लॅन आसा आणि ते बरें काम जाला म्हणून आनी तसो तो मेडिकल कॅम्पूय केला त्या लोकांक लागून आनी कॅम्पी केलेलो आहा आनी सगळ्या लोकांनी हेचो फायदो घेवचो आनी बऱ्याक बरें काम केलां म्हणून हांव गिरीशाक थँक्यू म्हणटा तसोच आमचो सगळे भाव भरलेले आहा लागींचे सगळीं नांव घेवन सगळ्याक हांव तांकां चड आमकां दिवं थँक्यू